वेदांता कडेन खण चलोवपाक गरजेचे परवाने आसात जाल्यार पंचायतीन तपासचे. लोकांक पिट्टले खण येरादारी घेवन पिळगांवची ग्रामसभा तापली. रस्ते चिखलाचे गांव तांबडो करपी खण येरादारीच बंद करात, लोकांनी मागला. चवथी वेळार तर रस्ते अजिबात वापरपाक दिवचे नात, लोकांनी शिटकावणी दिल्या. घरा कितले मिटर गेला ते तुका पयलीं सांगलेली हांव पयलीं. लोडिंग पॉयंटाचेर 30-40 मिटराची ती लोडिंग पॉयंट 5-10 मिटराची सुद्दां थोडी घरां आसा जाल्यार आमकां त्या प्रमाणे हांगा थर्ड शिफ्ट नाका. दादमानस थर्ड शिफ्ट नाका. आफ्टर 10 बंद सगळें हें लोडिंग ते आतां सकाळी 6 पर्यंत. मय मतदारसंघातले मय, शिरगांव, पैरा, पिळगांव सारकिल्ल्या गांवांक खणींनी पिडल्यात. गांव आनी गांवाचो सैम काबार करपी खणींक जावचो तसो विरोध आयजवेर जाल्लो दिसना आनी जालो जाल्यार तो तिगलो ना. कणोन आसलेली लिडरशीप तेकाच जबाबदार. पूण पिळगांवकारांनी मात आपल्या अस्तित्वाचें सैम राखणेचें व्रत चालूच दवरलां. आयतारचे ग्रामसभेत तेचो दिश्टावो घडलो. गांवांतल्यान खण येरादारी लोकांक पिडत येयल्या. सरकारी अधिकारी येतात आनी तात्पुरतो उपाय काडटात. हो उपाय लेगीत शेतकारांच्या विरोधात आनी खणवाल्यांच्या फावरात. सुप्रीम कोर्टाचे नेम मोडून मायनिंग चलता हें डेप्युटी कलेक्टर वा हेर अधिकाऱ्यांक बेस बरें खबर आसा. तरीकय लोकां बदला खणवाल्यांचीच तळी सरकारी अधिकाऱ्यांनी आयजवेर उखलून धरल्या. पिळगांवचे ग्रामसभेत लोकांनी तिडकीक वाट मेकळी करून दिली. म्हाका सांग, जो फाटलो ट्रान्सपोर्ट लास्ट टायम हांवें केलो ट्रान्सपोर्ट पळय तो सारमानच तुमी एंड करिनासले मरे, तो भितर कंपनीन घाली मरे. सो ह्या वर्सात कित्याक तसो करूंक ना? कंपनीक तुमी सांगपाक जाय आसलें तर. तेंच्यांनी कंपनीन कितें सांगलें हेका आमच्या मायन्स डिपार्टमेंटान की आमी दोनूच जंक्शनाक हें करता, क्रॉस करता, मये क्रॉस आनी पिळगांव जंक्शन. आनी तेंचे जे मेंबर हाडले आनी दाखोवपाक सर्वे केल्ले पळय तेन्ना तेंचे न्यू प्लांटान आपूण सगळी स्टॉक घालता म्हणून सांगलें. सो तसोच घातलेलो. त्या टायमार सिजन क्लोज जाल्लो मरे. आमचो माडवो आमच्या सारमानच वयसान नासली मरे. मागीर ह्या वर्सा कित्याक करूंक ना तेंच्यांनी? कित्याक गेलो तेंच्यांनी? कर्नाटकासून सर्वेवर हाडलेले तेन्ना सर्वेवर जेन्ना येयल्ले हांगासर सर्वे करपाक तेन्ना पंचायत बॉडी एक तरी घेवपाक जाय आसली की आमची गांवांतले ती आयकंदा ती गाडी फक्त दोनूच घरां जी मायनिंग लिजान आसा म्हणून दाखयली. खंयची फक्त जी देवची घरां आहा कोणाची विवेकानंद हे आनी गाडी थंयसरच कामतीच्या गेटी कडेन गाडी रिटर्न जाल्यार गेल्या, थंयच्यान रिटर्न गेल्या जाल्यार फुडें गाडी वचोंक ना. फुडें गेल्ली जाल्यार तांकां कळटा आसली की सारवानात कितली घरां आसा पळय ती आनी फक्त इसीन दोनूच घरां मायनिंग आसा म्हणून दाखयतात. सर्वे करता आसतना जे कर्नाटक ते येतले आपल्याक जाय धरचे सर्वे करतले वयतले तेन्ना ते चुकले सांगपाक. 2 घरां भायर येता आनी बाकीची उरलेली घरां भितर येता सांगपाक अशें तेंच्यांनी कर्नाटकाची हाडली. तुमी तेन्ना तेंच्या पंच आतां तेणी म्हटलें की फुडली जेन्ना अशी एक्टिविटीज आसतली सर्वे करतले तेन्ना तुमकां घेवपाक जाय फूल बॉडी पंच आनी तेन्ना तुमी सांगपाक जाय. इवन डीव्हीआर घेतला, डीव्हीआराचेर कांयच दिना हांगासर. तेंचे ट्रान्सपोर्टेशन कशें जाता पळयलें आसतलें तुमी. डीव्हीआर हांगासर डिजिटल रेकॉर्डिंग आसा न्ही तेंका सांगलेलें कितें हांगासर एक हें आसा पळय हांगासर दियात म्हणून स्क्रीन ती दिवंक ना तेंच्यांनी. जर कितें इन्सिडेंट जालें न्ही जाल्यार ते आपल्या कॅमेराचेर वयले हाडून दाखयता. हो हांगासर स्वप्नीला खबर आसा. स्वप्नील म्हाका दिसता 3-4 हांवें पळयला स्वप्नीला. कितें इन्सिडेंट जावन स्वप्नील थंयसर आसता थंयसर जंक्शनाचेर. त्या वेळार थंय कितें जाल्लें ते दिसाच पळयलें हांवें कोणाक रितेश गिमोणकर. हार्डली 15 दीस जातले हांव पास जातलो स्वप्नील म्हाका दिसलो आनी तो रितेशाक ते हाडून परत हे दाखयता. म्हणजे प्रत्येक फावटी लोकांनी फेस करचे आणि गावच्या लोकांक कोणाचंच काय आमकां आयकूंक ना. ती फुलफील जाले काय म्हणटा सांगना न्ही. 39 पाणी ह्या विशयाचेर इसीच्या विशयाचेर म्हाका पॉयंटार येवचो पडलो जो हांवें पॉयंट दिला तो ग्रामसभेक. आयज जी परिस्थिती आहा पळय सारमनचीची, हांव सारमनचीचे उलयतां, 90% जी घरां आसा 95% जी घरां आसा ती इसीच्या बेस आसा. इसी दिल्या पळय ती तेका बायंडींग ना. इसी कितें म्हणटा पॉयंट नंबर पेज नंबर 13 ते कितें आसा की जी 200 जी मायनिंग रोड आसा जावं मायनिंग जे कितें चलता पळय त्या हितून रुरल एरियेत ग्रामीण भागांत की घराच्या 200 मिटर भायर जे आसूंक जाय
हे आसा काय तेन्ना तुमी केल्ले अभ्यासक्रम म्हणटा तेजेर तेन्ना तुमकां जर दिल्ले म्हणटा कितें जाल्यार तेन्ना तुमी तेंचे तुमी दिल्ले तांकां स्पश्टीकरण की बाबा आमची सारमनशेरी 10 मिटराचेर घरां आसा 5 मिटराचेर घरां आसा मायनीच्या ट्रान्सपोर्टाचेर. मिना खणीचो माल व्हरपी ट्रक गांवाचो रस्तो तांबडो करून सोडटात. गिमांत धुल्ल आणि पावसात चिखोल. पिळगांवकार कितलींशींच वर्सां जालीं ह्या अत्याचारा विरोधात आवाज काडत येयल्यात. पूण दर खेपे सरकारी पावंड्यार आंदोलन आणि आवाज बंद करपाचो यत्न जाता. खणवाल्यांनी नवी शक्कल काडल्या. गांवांतल्यान खण मालाची येरादारी करपाक फ्लायओव्हर बांदपाचो प्रयत्न खण कंपनीन सुरू केला. पिळगांवकारांनी ह्या फ्लायओव्हराक खरसाणीन विरोध केला. तिच्या म्हणजे जी सारमानस नायट शिफ्ट चलता थंय तो नायट शिफ्ट जी आसा हितून जवळ जवळ 200 मिटराचे भितर घरां आसा हांकां त्रास जाता आनी भुरग्यांची एक्झामी आसता आनी कितें आसा हे नायटीक जावन त्रास जाता म्हणून ती नायट सुद्दां बंद करपाचो हो असो एक डिसिजन हेंचे आमी पंचायतीक घेतलेले आसा आनी अवश्य ते म्हाका दिसता जावपाची अशें शक्यता आसा जातलें. आणि फ्लायओव्हरचो कितें विशय फ्लायओव्हराचोय आमी डिमांड घातला की आमकां फ्लायओव्हर हो नाकाच कित्याक फ्लायओव्हरान आमकां कितें फुडें जातलें पळय हें आमकां आतां तरी दिसता दृश्य की कितें जातलें. कित्याक आयज जर ह्या रुटाक जर ह्यो आमच्या 6 व्हिलराच्यो गांवाच्यो ज्यो गाडयो चलता तेन्ना फाल्यां जर फ्लायओव्हर जालो जाल्यार कंपनी म्हाका दिसता आमच्यो 12 टनाच्यो डे नायट गाडयो चलयतल्यो आनी आमचे जे लोकल जे ट्रकवाले आसतले आनी कितें आसतले हांकां नश्ट करून उडयतले आनी मागीर फाल्यां जो पावसान जो रेबो आनी कितें हो सगळो शेतांनी वयतलो आनी सगळे नश्ट जातले ह्या भया खातीर आनी त्रास धोकादायक जातले म्हणून आमी आमकां हो हें नाका. या संदर्भात आमकां मेन आमचे विशय आसले ते मायनींग संदर्भात आणि आमचो दुसरो विशय आसलो तो फेरये बद्दल. मायनिंगेचो विशय जर आयज धरलो जाल्यार आमी आयज 2 वर्सां जालीं जी मायनींग लागून अगेन्स्ट तेंच्या जे खंयच्या डिपार्टमेंटाक आमी लेटर करता जावं ते मागीर कलेक्टराचें ऑफिस आसूं डेप्युटी कलेक्टर आसूं डायरेक्टर ऑफ मायन्स आसूं पोल्युशन बोर्ड आसूं कोणूच आमच्या हेजेर लक्ष दिना. कसलेच हेजेर आमी कितें कारवाय तेजी 3-3, 4-4 म्हयन्यांनी येतात ते आनी त्या टायमार आतां एकूच तुमकां उदाहरण दिवचें म्हणजे फाटल्या दिसांनी 2 जुनाक एक इन्स्पेक्शन मॉनिटरींग जाल्लें 3rd शिफ्टी बद्दल सारमनशेची नायट चलता पळय त्या बद्दल एक मॉनिटरींग जाल्लें आनी तेन्ना तें मॉनिटरींग करपाक 2 जुनाक ते येयले. मशिनां बीन सगळी फीड केली घरांनी आनी पळयता जाल्यार भितर गेटी भितर कांयच ना चालू सगळे मायनींग एक्टिविटीज बंद दवरल्यो. अश्यो गोश्टी घडटा. आणि फ्लायओव्हरचे कितें आहा तुमचें? फ्लायओव्हराचें आतां कितें जाल्लेलें आसा फ्लायओव्हर हो ते आतां तेंच्यांनी फायल हांगा पंचायतीन दिल्लेली आसा लायसनाक पूण ती जर फाल्यां जर तो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार आमी सारमानस कंप्लिटली काबार. कित्याक आयज इसी म्हणटा कितें की 200 मिटरा भितर जे मायनींग ट्रान्सपोर्ट आसता पळय ते जी हें आसूंक जायना कितें आसूंक घरां आसपाक जायना जाल्यार आयज 90% जी घरां आसा सारमनशे वयली ती 200 मिटरांनी येता आनी वॉट बेजीस ते आतां ते मायनींग चलयता आनी खंयच्या आदाराचेर ते आयज हेका फ्लायओव्हराक मागता. आयज फ्लायओव्हराक जर पंचायतीन परमिशन दिलें जाल्यार सारमानस काबार. हेचें कारण कितें जाल्यार मुळगोवच्यान ज्यो तेंच्यो डंपर्स व्हडल्यो गाडयो आसा पळय त्यो डायरेक्ट बरोवन फ्लायओव्हरा वयसून हांगा येतल्यो खंय सारमनशेर येतल्यो रात दीस चालू उरतले 24 वरां ट्रान्सपोर्ट चालू जातलो. आयज तांकां कंडिशनां घालून सुद्दां पब्लीक रोडार तेंच्यानी अंदाधुंदी केल्लेली आसा आनी आमच्या सरकारचे डिपार्टमेंटाची पंचायत जावं पोल्युशन बोर्ड एकामेकाचेर घालतले आसा. आयज पोल्युशन बोर्डान एक लेटर पंचायतीक धाडलेलें आसा. त्या आदाराचेर 4 डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी इन्फॉर्म केल्लेलें आसा. डायरेक्टर ऑफ मायन्स, कलेक्टर, RTO ट्रान्सपोर्ट आणि पंचायत तुमी एक्शन घेया म्हणून. पूण आयज 1 म्हयनो जालो सगळे जाण ते लेटर आपल्या फायलीन तशें दवरलेलें आसा आनी कोणूच तेजेर एक्शन घेवंक वचना. कित्याक ट्रान्सपोर्ट चालू जाल्लो. तुमकां खबर आसा तुमच्या माध्यमान हांगा आमी कितले फावटी तुमी आमकां ते हितूर दाखयल्ले तुमकां आमी रस्त्याचेर आमी गुगलाचेर सुद्दां ते फोटो सगळे धाडलेले आसा पूण खंयसरूच कांय एक्शन घेना. ताका लागून नाइलाज आसून आयज आमी ग्रामसभे घेवन आमी ठराव घेतलेलो आसा की हे आमकां फ्लायओव्हर आनी तो प्रायवेट रोड कितेंच सांगा नाका तेंच्यांनी आपलो कसो तो सोल्युशन काडचें आनी चालू करचें. मागीर नाईट शिफ्टूय नाका. नायट शिफ्ट तर नाका आमी नायटीचें सांगलेलें आसा तो सेपरेट तांकां ठराव घेतलेलो आसा नायटीचो की 10 ते सकाळचे 6 जायसर तेंची कसलीच एक्टिविटी सारमानशेर चालू आसूंक जायना. जावं ती गेटी भितर जाल्यार गेटी भायर रातची बंद. कित्याक आमचो फंडामेंटल रायट आसा की आमकां वीज वेवस्थीत मेळपाक जाय.